म्हजें नांव जोकी. हांव पाली तोळे शेतकार एसोसिएशनाचो जनरल सेक्रेटरी. थोडे दीस फाटीं आमचे MLA सरान हिंगा JCB धाडलेले आमकां ते आमची हे डिसिल्टींग करपाक तोळे. तो मातशें थोडें काम ताणें केलें आनी तो JCB घेवन गेलो. पूण तें सराचेय मतींत वचोंक ना आनी आमचेय मतींत वचोंक ना. लोक बेसो उलोवपाक लागलो की हें कितें केलां, माती मातशें थोडी काडल्या आनी कितें म्हणून. जेन्ना आमी सरा सांगलें, सर अशें शां इन्स्पेक्शन तूं मातशें यो आनी पळय. सरान येवन तें इन्स्पेक्शन करून ना ताबडतोब तो म्हणपाक लागलो हें बरें जालें ना तेंगेलें काम. सो काल पावस पडलो हिंगा सकाळीं. सो सरान ज्या ज्या WRD phone केलो आनी तें सांगलें हें मातशें काम कंप्लीट कराय म्हणून. आयज हिंगा परतून आमकां दिश्टी पडटा हें काम अर्दें उरलेलें तें आतां JCB हांगा चालू आहा आनी तें काम आमकां चालू जावन आनी थोड्या दिसांनी हें काम कंप्लीट जातलें म्हूण आमकां विश्वास आहा. सो आमी आमच्या MLA आदी फुडें देव बरें करूं म्हणटा. सांगपाचें म्हळ्यार सर, आतां हें आमगे पाली तोडे सगळे सगळे लोक जाणा कितलें बरें कितलें नुस्तें हिंगा मेळटा. एका 20-22 वर्सां जालीं एका कोणें हात दिकून लावूं ना. तें वयर पुरोवन न्हू तितून तें सारकें ग्रावंड लेवल जावपा पावलोलें. हिंगा गणपती तितून विश्वासन करताय तेय तांकांय तें पुरोवपा मेळना, वयर सोताले. पूण जेन्ना म्हजो जनरल सेक्रेटरी आहा जोकीम बाब हितून कॉमिटीन हांव प्रेजिडेंट आहा, जेन्ना आमी आमच्या शेतकारांक कितेंय तरी बरें जाता तें करपाक आमी सदां मुखार येता. आनी हो आमकां आदार मेळटा आमच्या कोडताली फार्मर्स क्लबाचो आनी तसो बाब आमचो आंतोन वाज MLA तेजो आमकां जायतो आदार मेळटा. आतां जेन्ना हें मशीन गायलें थोडें काम जालें तें मागीर मशीन गेलें. पूण लोकांगेलें कितें जालें, MLAन कितें केलें रे, थोडेशी मात काड मरे, अशें जे कोणाक करूंक जायना आनी करूंक सोदनाय ते मनीस उलोवपाक तयार आहाय. पूण आज आमी बाबा आंतोन वाज आमचो MLA out of station आहलो, येता आमी काल ताका सांगलें की बाबा आनी मातशें ती मात काडपा जाय. आनी आज सकाळीं ताणें येयलो हिंगा पर्सनल येयलो आनी तेणें हेंचो आमकां JCB धाडली. आतां आमी उरलेली माती काडून ती मातशें पोंदा घालपाक आमी हें करताय. सो आमी आज MLA हांवें काम चोयलां ते भाशेन तो आपल्याक जाता तें काम ग्रासरूट लेवलाचेर तो करपाक सोदता. आनी ह्या मनशांक हांव सांगूंक सोदता जे उलयताय तांकां बेश्टें उलय नाकाय, बेश्टें क्रिटिसायज करपाक जाय म्हूण करनाकाय. चोयाय काम कितें, 22 वर्सां तुमचे कडेन एक एक सांगूंक शकनासलें तुमी हें कित्याक जालें ना तें. सो हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे बाबा आंतोन वाज MLA आमचे कमिटीक जे म्हाका खूब आदार दिताय आनी वेलसांव आमी कितें तरी करूंक सोदताय. आज हेचो माड पडो आहलोले ते कातोले आमी रावन आज आमी आजून आजून चेयलो न्हय, 2-2.5 वर्स जालीं आमी आमकां आमकां मोग आहा आमच्या वेलसांचो. सो हेंच आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदताय, कोण उलयताय ताका कितें जाता करपाक जाता तें आमी करतले. देव बरें करूं.